नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लई हांची राजभवन अन्नदान येवजणेचो शुभारंभ फाल्यां राजभवनांत जातलो. खाजगी वाठारांत काम करपी बायलांक बस तिकिटाचेर 50% सवलत दिवपाच्या प्रस्तावाचेर सरकार विचार करता अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. गोंय भलायकी खात्या वरवीं सांखळे आयोजीत नशामुक्ती कार्यावळीन मुखेलमंत्र्यांनी व्यसन सोडपा खातीर दोतोरांची मजत घेवपाचो उलो मारला. आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळीन आपले विचार मांडटले. पुराय खबरो. गरीब आनी बेवारस लोकां खातीर जेवणाची सोय करपी संस्थां खातीर राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हे राजभवन अन्नदान येवजण सुरू करतले. हे येवजणे खातीर राज्यपाल आपलो स्वताचो निधी दितले. केरळाचे राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकर हांचे हस्तुकीं हे येवजणेचो फाल्यां आयतारा उक्तावण जातलें. आयतारा सकाळीं राजभवन पोरण्या दरबार हॉलांत राजभवन अन्नदान येवजणेचो शुभारंभ जातलो. जे मानधन राज्यपालान बरयल्ल्या पुस्तकांतल्यान आयल्या त्या मानधनाचो वापर हे येवजणे खातीर करतले. राज्यपाल पिल्लय कार्यावळीचे अध्यक्षस्थानार आसतले. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं धनादेशांचें वांटप जातलें. उपरांत राजेंद्र आर्लेकर हांचे हस्तुकीं राजभवन अन्नदान येवजणेचें उक्तावण जातलें. हे येवजणे खाला ट्रस्ट प्रोव्हिडन्स हे संस्थेक पयलो धनादेश केरळचे राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकर हांचे हस्तुकीं भेटयतले. खाजगी वाठारांत काम करपी बायलांक बस तिकिटीचेर 50% सवलत दिवपाच्या प्रस्तावाचेर गोंय सरकार विचार करता अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिली. दिसपट्टो येरादारीचो खर्च उणो करून खाजगी वाठारांत नोकरी करपाक चड बायलांक प्रोत्साहन दिवपाच्या हेतान हो प्रस्ताव विचाराधीन आसा अशें तांणी सांगलें. सांखळे रवींद्र भवनान आयोजीत म्हजी बस येवजण 2025 आनी इंधन अनुदान वितरण सुवाळ्यान ते मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. ह्या वेळार येरादारी मंत्री माविन गुदिनो, कदंब महामंडळाचे अध्यक्ष उल्हास नायक तुयेकार, येरादारी खात्याचे सचिव संजय गोयल तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. ह्यान फुडें डिजिटल माध्यमाचो उपेग करून प्रवासी बसीची तिकीट दिवंक शकतले. म्हजी बस येवजणे वरवीं भौशीक येरादारी सेवा सुटसुटीत जातली तशेंच खाजगी गाडयो उपेग उणो जातलो अशें मुखेलमंत्र्यान ह्या वेळार म्हटलां. खाजगी बस मालकांनी म्हजी बस येवजणेचो लाव घेतलो जाल्यार तांकां नवी बस घेवपाक 10 लाख रुपयाची मजत सरकार दितले. हे खेरीज इंधन सवलत सरकार दितले. खाजगी बसी आनी कदंबा महामंडळाच्या जोड पालवान प्रवाशांक बरी भौशीक येरादारी सुविधा दिवपाच्या हेतान सरकार काम करता अशें मुखेलमंत्र्यान ह्या वेळार सांगलें. तंबाखू, चरस, गांजा, सिगरेट, सोरो ही व्यसनां भलायकी इबाडपी तशेंच जिवाक धोको तयार करपी व्यसनां. ताका लागून ह्या व्यसनां पासत स्वताक पयस दवरप म्हत्वाचें अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. तशेंच अंधश्रद्धेचेर विश्वास दवरून बाबा बुवां कडेन वचच्या परस अशें व्यसन आसत जाल्यार दोतोरां कडेन वचून उपचार घेवन ते सोडोवचे अशें आवाहन ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यान केलें. गोंय भलायकी खात्या वतीन आयज सांखळे साई नर्सिंग संस्थेच्या सभाघरांत नशामुक्ती कार्यावळ आयोजीत केल्ली. त्या वेळार ते मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. ह्या वेळार दोतोर राजेश धुमे, दोतोर अतुल पै वीर तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार हाजीर आशिल्ल्या दोतोरांनी नशामुक्ती कशी करूं येता हे विशीं सभाघरांत आशिल्ल्या लोकांक मार्गदर्शन केलें. नशे पासत पयस रावात, स्वताची भलायकी घटमूट दवरात असो उलो दोतोरांनी ह्या वेळार मारलो. केरी फोंडेच्या श्री विजयादुर्गा देवस्थानांत फाल्यां म्हळ्यार 29 जुनाक एका दिसाचें स्वरवर्षाव संगीत संमेलन आयोजीत केलां. श्री विजयादुर्गा देवस्थान, श्री विजयादुर्गा सांस्कृतीक मंडळ आनी कला आनी संस्कृती संचालनालयाच्या पालवान हे संमेलन घडोवन हाडलां. फाल्यां सकाळीं 9:30 वरांचेर संस्कार भारतीचे कोंकण प्रांत संघटन मंत्री उदय शेवडे हांच्या हस्तुकीं ह्या संमेलनाचें उक्तावण जातलें. वडील भजनी कलाकार बाबुराव भांडिये हांचो ह्या वेळार भोवमान जातलो. पयल्या सत्रांत सकाळीं 10 वरांचेर सावली गांवकर गायन, तनय सहकारी, तबला सोलो, मैथिली आमशेकर वॉयलीन वादन आनी सम्राज्ञी शेलार हांचें गायन जातलें.
सांजे 4 वरांचेर सुरू जावपी दुसऱ्या आनी निमण्या सत्रांत गोवा संगीत महाविद्यालयाचे विद्यार्थी लयबद्ध ही कार्यावळ सादर करतले. उपरांत नरेश मडगांवकर हांचे संतूर वादन जातले. किशोरीताई आमोणकर हांची शिश्या विदुषी विद्या भागवत हांच्या गायनान 9व्या स्वरवर्षाव संगीत संमेलनाचो समारोप जातलो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळींतल्यान देशवासियां कडेन आपले विचार मांडटले. आकाशवाणी आनी दूरदर्शनाचे पुराय नेटवर्क, एअर न्यूज वेबसायट आनी न्यूज ऑन एअर मोबायल ॲपाचेर ही कार्यावळ प्रसारीत जातली. तशेंच एअर न्यूज, डीडी न्यूज, प्रधानमंत्री कार्यालय आनी माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयाच्या यूट्यूब चॅनलाचेरूय ताचें थेट प्रसारण जातलें. आकाशवाणीचेर हिंदी प्रसारणा उपरांत रोखडीच प्रादेशीक भाशांनी ही कार्यावळ प्रसारीत जातली. शेतवडीक अर्थवेवस्थे कडेन जोडप म्हत्वाचें आसा अशें फातोर्डेचे आमदार विजय सरदेसाय हांणी सांगलें. तरणाट्यांनी शेतवडी कडेन वळपाची व्हड गरज आसा. अर्थवेवस्थेचो सरळ संबंद शेतवडी कडेन आसा आनी तरणाट्यांक आकर्शीत करपाचें आसल्यार शेतवडीचो अर्थवेवस्थे कडेन जोडप म्हत्वाचें अशें तांणी सांगलें. गोंयांत सुमार 18 कोटी चौखंड मीटर जमीन पडींग पडल्या आनी सरकारान ताची लागवड सकयल देंवोवपाचो यत्न करचो अशें तांणी सांगलें. भुरगेपणांतल्यान वर्गांतल्यान पाठ्यपुस्तकांत शेतकी अभ्यासक्रमाचो आस्पाव करपाची गरज आसा. पुरोगामी शेतकार नव्या पद्दतीचेर भर दितात जाल्यार सरकारान कृशी पर्यटन सारक्या प्रकाराची सुरवात करपाची गरज आसा अशें तांणी सांगलें. गोंयांत शेतकी वेवसायाक पूरक अशें वातावरण आनी जमीन उपलब्ध आसा अशें तांणी सांगलें. तशेंच तंत्रगिन्यानाचो उपेग करून शेतकी मळार आमुलाग्राम बदल घडोवन हाडपाची तांक तरणाट्यां कडेन आशिल्ल्यान तरणाट्यांक शेतकी मळार आकर्शीत जावप खूब गरजेचें अशें तांणी सांगलें. बोरींतल्या स्वामी विवेकानंद विद्याप्रसारक मंडळाच्या वाणिज्य महाविद्यालयान आयोजीत केल्ल्या शेतकी महोत्सवाच्या उक्तावण सुवाळ्याक ते मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ले. ह्या संदर्भात पद्मश्री पुरस्कृत संजय पाटील, गोंय वैज विविधताय महामंडळाचे वांगडी सचिव डॉ. प्रदीप सरमोकादम, महाविद्यालयाचे प्राचार्य अच्युत पेडणेकर, विवेकानंद शिक्षण संस्थाचे अध्यक्ष प्रकाश प्रभू, व्यवस्थापकीय मीनानाथ उपाध्याय, बोरीचे सरपंच जयेश नाईक, ग्रीन आर्मीचे अध्यक्ष बोरी मनोज गांवकर तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. गोंय सरकारच्या म्हायती तंत्रज्ञान, इलेक्ट्रॉनिक्स आनी संचारण खात्यान ग्रामीण मित्र येवजणे वरवीं गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्या 25,000 गांव नागरिकां मेरेन गोंय सरकारच्यो सुविधा सवलती तशेंच येवजण्यो पावयल्यात. गरजेच्यो भौशीक सेवा थेट नागरिकांच्या घरांत पावपाक लागल्यात. ह्या उपक्रमाक लागून ज्येश्ठ नागरीक, बायलां, विद्यार्थ्यांक येरादारीच्या त्रासा बगर म्हत्वाचे कागदपत्र मेळोवप आनी सरकारी येवजण्यांचे अर्ज मेळोवन ते सादर करपाक सोंपें जालां. पयसुल्ल्या आनी गांवगिऱ्या वाठारांनी लक्ष केंद्रीत करून ग्रामीण मित्र गांवगिऱ्या गोंयांतल्या सामाजीक आनी अर्थीक उदरगतीन डिजिटल माध्यमाच्या नदरेंतल्यान म्हत्वाचें योगदान दिलां अशें आयटी खात्याचे मंत्री रोहन खंवटे हांणी म्हटलां. इन्फोटेक कॉर्पोरेशन ऑफ गोवा लिमिटेड हांणी 2024-2025 शिक्षणीक वर्सा खाला अनुसूचित जाती आनी अनुसूचित जनजाती समूहाच्या 20 पात्र विद्यार्थ्यांक मोफत लॅपटॉप दिवपाची येवजण जाहीर केल्या. ह्या उपक्रमाक अनुसूचित जमात समुदायांतल्या 10 विद्यार्थ्यांक आनी 10 वर्गांत शिकपी अनुसूचित जाती समाजांतल्या 10 विद्यार्थ्यांक फायदो जातलो. पात्र विद्यार्थ्यांनी infotech.goa.gov.in ह्या संकेतथळार ऑनलायन अर्ज करूं येता अशें कळीत केलां. राज्यांत 4 जुलय मेरेन मध्यम स्वरुपाचो पावस पडपाचो अदमास वेधशाळेन उक्तायला. ही परिस्थिती फुडल्या सप्तकभर आसतली. कांय सुवातांनी व्हडा प्रमाणांत पावस पडपाची शिटकावणी दिल्या. तशेंच वराक 30 ते 40 किलोमीटर वेगान वारें व्हांवतले अशें वेधशाळेच्या अहवालांत म्हटलां. फुडलो सप्तकभर येलो अलर्ट जारी केला. आयज आनी फाल्यां दर्या वाठारांत व्हडली ल्हारां येवपाचो अदमास आशिल्ल्यान नुस्तेमार लोकांनी दर्यान वचचें न्हय अशी शिटकावणी दिल्या.
परतून एक फावट मुखेल खबरो. राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लई हांची राजभवन अन्नदान येवजणेचो शुभारंभ फाल्यां राजभवनांत जातलो. खाजगी वाठारांत काम करपी बायलांक बस तिकिटीचेर 50% सवलत दिवपाच्या प्रस्तावाचेर सरकार विचार करता अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. गोंय भलायकी खात्या वरवीं सांखळे आयोजीत नशामुक्ती कार्यावळींत मुखेलमंत्र्यांनी व्यसन सोडपा खातीर दोतोरांची मजत घेवपाचो उलो मारला. आणि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळींत आपले विचार मांडटले. आणि इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7 जावन 25 मिनटांचेर आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.